आमी साखरकर फॅमिली पयलीं पासून ही परंपरा आमची चालू आसा. 5व्या दिसा गणपतीच्या 5व्या दिसा 6व्या दिसा 7व्या दिसा अशी देवी म्हणून येता. आमी सगळीं जाणां ती चालू करता. सकाळ फुडें 6 सुमार बांयचेर वयता आमी. उदक काडटा ते उदक काडून पांय धुता आनी मागीर गोड घेता. आतां गोड घेवन फाटल्यान पळयनासतना आमी येता. घरान येता. घरान येयली फुगडी बी लायली ती मातशी आनी घरान येवन ते मेजाचेर आमी दवरता. कळ्ळें. मागीर आमचें रांदपाचें पळय सजोवपाचें हें तें सगळीं जाणां फॅमिली खूब फॅमिली आमची जॉयंट फॅमिली आमची. सगळीं जाणां येता. सगळीं जाणां येता आनी सगळीं जाणां साजरा करून सगळीं हें तें करून घरा कडेन ते पदार्थ खूब करता. आनी सगळीं जाणां ते पेडे हे ते हाडून निवेद दाखयता रांदता हें करता. सगळीं जाणां जॉयंट फॅमिली सगळीं आनंदीत सगळी परंपरा सगळी चालून गेल्ली आहा. आजून पासून चालू ना. 7 सुमार आमी ती पावंक वयता बांयचेर. त्या उदकान आमी ते बांय आसता पळय थंय आमी पावंक वयता. तिका घेता सगळो लोक घेता आनी ते पेडे बिडे सगळे घेवन पावपाक वयतात. वाटे कोणा वाटत वयता आनी मागीर ते सगळे भांगर हें तें घेवन येता आमी घरा कडेन. आनी आमचो तो निवेद आसता पळय दनपारचो दाखयता तो आमचो वेज आसता प्लस आमचो नुस्त्याचो आसता. दोनूय आमी दाखयता. ते दाखयता आमी ते हें करून आनी मागीर घालून हें तें घालून मागीर सांजची आमी थाटान सामकें तिका पावपाक वयता. हय फुगडी घालता. 5 सुमार फुगडी घालता. पदां म्हणटा फुगडी घालता सगळीं जाणां आनी ती आमी आनंदीत मागीर 7 सुमार आमी पावंक वयता सगळें. प्रसाद तिका भाजी भाकरी मस्काची भाजी भाकरी भाकरी कसली नाचण्याची. हय आनी ती आमी सगळ्या वाटीत वयता मागीर येयर कितें वाटी सगळ्या वाडटा. लोकांक सगळ्यांक वाडटा आनी ती आमची वाटे हांव सगळें वाडटा. म्हणजे कोणाक कन्सीव करपाक जाय ना ते जाता. कोणाक कन्सीव कोण मागणी करता आपल्या आपलें काम जावपाचें मागीर ते तेजे पेडे बिडे कितें घेवन येता आनी ते मागीर सांजचे आमी ते घालणे घालता आनी ते वाडटा मागीर सगळ्यांक. ताका आमी पावंक वयता पळय देवी तेन्ना भाजी भाकर अशी दवरता आनी ती कोण आपल्याक मनाचें कितें अशें हें करता आपल्याक अमकें जावंक जाय आपल्या भुरगें जावंक जाय अशें जावंक ती आपलें हें करता आनी ती भाजी भाकरी व्हरोंक लोक येता. कोण तरी सांगता आपल्याक दवरा म्हणून आनी ती व्हरपाक येता मागीर सांजची पायता आसता ती मागीर काडून दिता आमी कोणाकूय तरी आनी प्रसाद सगळ्यांक वाडटा. सगळे आनंदी सगळे. हांव हे साखळकाराचे खानदानांतले एक चली. हांव तुमचे मुखार आसा हे साखळकारा फॅमिलीचे हे अशे गडगडीत ही आमची महालक्ष्मी कोल्हापूरची देवी आनी गौरी म्हणून आमी तिका हाडटा. ती आमी तुमकां तुमच्या हांगासर आमच्या सगळ्या लोकांक बरें दिसपा खातीर आनी बरें बरें घडोवन हाडटा आमी. आनी ही देवी आमी हाडटा न्हू तेन्ना आमी प्रसाद दवरता तिच्या पोटा कडेन. तो प्रसाद ताणें ती चमत्कार कसो उडयता आनी तो चमत्कार खाल्ली की ना भुरग्यांक बरें एक कोणाक भुरगीं ना तांकां भुरगें जावं न्ही अशें म्हणून एक तो प्रसाद म्हणून दिता आनी तो मागीर तो खावून तांकां भुरगो जाता अशें म्हणून एक आस्था आसा प्रथा आसा आनी एक मनान आमची आस्था आहा सगळ्यांची आनी आमच्या आजी आजोबान हें सांगलेलें आहा आमकां. त्या प्रमाणे हांगासर लोक येता आमच्या हांगा आनी तो प्रसाद मुद्दम घेवन वयता. जेंकां भुरगीं ना तांकां भुरगीं जाता आनी बरें बरें घडटा. सो त्या खातीर आमी 6व्या दिसा 7व्या दिसा आमगेरी गौरी येता. आनी ह्या गौरी आमचें नुस्त्याचें जेवण त्या प्रमाणे वॅजी जेवण आनी अशें आमच्या हांगा पयलीं लोक 200-300 लोक अशे जेवणाक येताले. आतां कमी जालेले आहा त्या प्रमाणे. आनी साखळकार फॅमिली ही जी आहा पळय हितून खूब हातभार घालून आनी सगळें बरें बरें केलेलें आहा. म्हणजे सगळे लोक एकजुटान मेहनतीन आपूण हें करचें ना अशें न्हू. सगळे जाणां मन घेवन हे मनांच्यान करता हें काम आवडीन करता आनी तांकां हें हितून करता आसतना खूब आवडूय आसा. नाचताय बी ती फुगडी घालता आनी मनांतल्यान सगळ्यांक आशिर्वादूय दिता ती जाणटी नेणटी सगळीं जाणां आनी अशे तरेन हें खानदान आमचें सुखान नांदता.